खूप डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी घेतल्या. हातूंतल्यान एक हो आसा की हो ब्युटिफिकेशन पाथवे जे आमी खडवनात लोकांक चलपा खातीर बरी पाथवे करता आमी. हांगच्यान खडवनावयल्यान आमचे पुंडर तिस्कार वचपाक सगळे आमी फूल पाथवे हांगा गिरणी कडेन पण आमी जे पार्सेल गिरण आहा थंय पर्यंत हे करतले. खंय जागा मेळटा थंय आमी ब्युटिफिकेशन करत वतले. ते बरे पाथवे वो आमचे 28 लाखाचो हे आसा एस्टिमेट. आजच्यानूच काम आमी नाल फुटान आजूच काम सुरू केलें. सो तसोच आनीक आमचो टेंडर जाला म्हाज्या वार्डानूच पार्काचे अरावंड 58 lakhs तेजे टेंडर जाला. म्हणजे टेंडर जावन आतां तेजे ओपनिंग आसता 13 तारखेर जावपाचें आसा. सो ते एक अरावंड 58 lakhsचे आसा ते पार्क जाता. सो आनीक म्हाज्या वार्डान आतां फाल्यांच तुम्ही पळयला सर रिवरफ्रंट डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट जो आसा तो अरावंड 4 कोटीचो आनी युनिवर्सिटी बिल्डींग तिचें उद्घाटन फाल्यां आसा आनी फावंडेशन. सो म्हाज्या वार्डान म्हाका दिसता आमी कामां करपाक शकलो. कावन्सिलरांनी तेंचेंय काम ते सुरू आसा तेंचेंय काम तेंच्या वार्डांनी एक थोडें काम जालें थोडें काम सुरू जातलें. The voice for Coin.